काणकोण, सांगे, धारबांदोडा, केपें अशे 4 तालुक्यांचो तिसरो जिल्लो करपाचे घोषणेक कुडचडकारांनी येवकार दिला। अर्बन प्रायव्हेट शॉपकीपर सोसायटी आनी कुडचडे मार्केट असोसिएशनान हे संकल्पनेक येवकार दिला। वेवसायीक नदरेन बरोच लाभ जातलो अशें सांगले। आयज हांव पयलीं म्हणल्यार आमगेले सीएमाचे आनी निलेश काब्राल सराचे थँक्यू म्हणटा, कित्याक आमकां हांगा एक होप दिसता की हांगा एक थर्ड डिस्ट्रिक्ट जावपाचें आसा आनी ते हेणे आमकांय बी आयज मातशी उमेद जाल्ली आसा। पूण थोडी गजाली कित्या लागून वायट दिसता की जातली म्हणून पयलीं डिक्लेअर जालें, मागीर अकस्मात कितें तरी जालें समजना। पयली गजाल म्हणल्यार आमी एक टायमार मायनींग चालू आसतना 4 वटेची मायनींग कुडचड्यार येताले म्हणून पयलीं आमची मार्केट म्हणल्यार कितली मार्केट आमची इतली गजगजतालें, पूण मायनींग सगळी डस्ट आमी घालो, सगळी सॅक्रिफायस आमी केले हांगसर। टोटल गजालीचे आमी सॅक्रिफायस करून आयज आमचो व्यापार असो जाल्लो आसा, आयज मार्केटाक लोक सारके ना। सो म्हागे इतलेंच अपील आसा की जेन्ना केपेंचे सुद्दां लोक, सावड्डेचे आनी आमगेले कुडचड्या वयले लोक म्हळ्यार आमी एकच, कित्याक आमगे हांगा रेल्वे लायनी आमगे रोज सरान सांगले प्रमाणे रेल्वे आसा, मागीर सी ट्रान्सपोर्ट आसा, मागीर आमगे हांगा बरी पार्किंग स्पेस आसा, सगळी एक्टिविटी हांगा आसा, सगळे हॉस्पिटल आसा, सगळें आसा। तर आयज जेन्ना गव्हर्मेंटान जेन्ना डिसिजन घेतलां की थर्ड डिस्ट्रिक्ट जावचें म्हणून हांगा कुडचड्यार, तर आमगेलो फूल सपोर्ट हे जावचें म्हणून आसतलो व्यापाऱ्यालो। कित्याक आयज आमचो वेपार थंड पडले आसा, आमकां एक उमेद जाल्ली आसा की आमगेलो वेपार आयज नाल्यार फाल्यां थर्ड डिस्ट्रिक्ट जातकीर फाल्यां एक्टीव जातलो। आमी फाल्यां उमेदीर हांगा बिझनेस करतले, आमचे फॅमिली मेंबर्स आमचे भुरगीं बाळां सुद्दां ह्या बिझनेसाक येवपा खातीर इंट्रस्टेड आसतले। सो हेचे खातीर म्हागेलो कळकळीचो आनी सगळे आमगे वेपारी बंधूचो सपोर्ट हे थर्ड डिस्ट्रिक्टा खातीर आसतलो आनी आमी हे आमकां मेळ्ळा पर्यंत आमी हेजे झगडतले। 100 वर्सांचो इतिहास आसा। दुसरी गोष्ट कुडचड्यार म्हणटा ती परिस्थिती अशी आसली, सांखळे, बिचोले, तुगेले सांग्यार हे एरियेचे लोक कुडचड्यार येताले सामान व्हरपाक। कपड्याची सगळ्यांत मोठी बाजारपेठ 25-50 वर्सां पयलींची कुडचड्यार। सगळे गांवचे लोक कपडे काडपाक कुडचड्यार येताले, ही परिस्थिती आसली। कुडचडे म्हणटा ते हे फाटीं पडलां, हे फाटल्या 20 वर्सां। तेज्या पयलीं कुडचडे खूब मुखार आसले आनी आतां आमकां कुडचडेच्या बाजारकार आमचे बापायनी दुकानां, आमच्या बापाची दुकानां आसली, आज्याची दुकानां आसली। आमी आतां दुकानां चलयतात, ताचे 3-3, 4-4 पिळगी जाली आमी दुकानां चलयतात। आमची परिस्थिती अशी आसा की आतां आमचे फुडें आमचे भुरगीं त्या दुकानां चलयतली काय ना कितें म्हणटा ती, ताका धंद्याक येवपाक इंट्रस्टच ना, काय धंदोच ना कुडचड्यार। आनी हो एक आमकां चान्स आसा, डिस्ट्रिक्ट जर कुडचड्यार जालो जाल्यार 4 तरेचे लोक कुडचड्यार येतले आनी कुडचड्यार वयलो धंदो वाडटलो। सगळ्यांत इम्पॉर्टंट म्हणजे तो धंदो वाडटलो आनी धंदो वाडल्यारच आमकां 4 पयशे मेळटले। हो सगळ्यांत इम्पॉर्टंट क्वेश्चन, हो सगळ्यांत हायलायट जावपाक जाय प्रश्न म्हणजे तो कुडचड्यार जे वर्सा मायनींग बंद पडले, आज जवळ जवळ 15-12-13 वर्सां पयलीं, तेन्नाच्यान कुडचड्या वयलो धंदो बंद जालो टोटल। आतां आमकां कितें तरी आशा आसा, सीएमान आमकां एक आशा दाखयली की कुडचड्यार डिस्ट्रिक्ट करतलो, म्हणून आमकां दिसता की कुडचड्या वयलो हो विशय सीएमान फुडें व्हरचो। आमी आमच्या कुडचड्या वयले पॉलिटिक्स उलयना की आमदाराच्या फाटल्यान की सीएमाच्या फाटल्यान उबी रावतले की कुडचड्यार हो डिस्ट्रिक्ट करपाक।